युनिटी मॉलाचे जे सगळे प्रोटेस्ट करता ते आयज तुमच्या घरा कडेन येयल्ले ते तुमकां मेळपा सोदताले की तुमी असेंब्लीन तो इशू तेंचो घेवचो म्हणून, पूण तुमी मेळना म्हणून तेंचो बोवाळ जातालो आशिल्लो. सो कित्याक अशें मेळना तुमी? पळय कितें जालां न्हू, पयले सुवातेर आयच्या दिसा पासून हे कोणूच आमगेर येवंक ना, केन्नाच येवंक ना आपणाचे डिमांड घालपाक युनिटी मॉलाक लागून. आयज पासून आमच्या दारान येवंक ना. आयज ते येयलेले न्हू, तूं जाणा कितले जाण येयलेले ते, आनी प्रोटेस्ट करून येता, कितें कितें गाय मारता, कितें कितें म्हणटा. तितल्या लोकां कडेन म्हाका उलोवपाचें ना म्हणून हांवें तांकां सांगलेलें तुमी 5 जाण हिंगासर या म्हणून. 5 जाणां कडेन हांव उलोवपाचो, कळ्ळें न्हू. अशें तुमी येता दादागिरी कशें करता, वायलंस करता पयला ते कशें म्हणटा ते उलोवपा तेंचे पयला तुमी कशें ते. मात आमच्या दारांत ते पयलेच येयलेले, पयलेच येवपाचे तेणी उलोवंक जाताले. हांव तांकां रावलोलो, ते 5 जाणांक विचारपाक रावलोलो तुमी आयच्या दिसा पासून आमगेर पावोवन दवरला काय म्हणून. तेणी 5 म्हयने फाटीं म्हाका तो तुकाराम म्हणटा तेणें फोन मारलो आनी गोविंदान फोन मारलो. म्हाका म्हणटाले सीएमा कडेन अपॉयंटमेंट घे. तांकां फोनारूच हांवें सीएमा कडल्यान अपॉयंटमेंट घेवन भायल्या भायर ते सीएमाच्या फुड्यान गेल्या. कळ्ळें आमच्या दारान आयज पासून येवंक ना आनी कोणूच येवंक ना. आमचे मनीस तरी तेंच्या कोणूच ना, हे सगळे ऑपोजिशनूच हे बॉम्ब मारताले दिल्ली. ते म्हणटा तुमी आयटी पार्काच्या टायमार ते तुमी तेंच्या वांगडा आशिल्ले, आतां तुमी तेंच्या वांगडा ना. सारकें आयटी टायमार आहलो तुमी खबर काडा, तुमी आहले प्रेस तेन्ना. हांव आयटी टायमार पळय पडला एटलीस्ट 2-3 म्हयन्यांनी पडला, हांव पयलो पडोंक ना. आनी म्हाजी स्पिची पासून आयका तुमी, 2-3 म्हयन्यांनी हांव केन्ना पडला. लोक येयले आमच्या घरा कडेन केन्ना थिंगासर पळय उजो घाललो आयटी पार्काक तोयाक तेंकोन. म्हाका पडला तोयाचे, तोयाक हांव कितेंच जावंक दिवचो ना. सीएमानी सांगलां तोयाक आपूण कितेंच जावंक दिवचो ना. वयल्यान सीएमानूच थिंगा वेटलँड म्हणून एका डिपार्टमेंटाक सावन डिक्लेअर केल्लें हांव, कित्याक आमकां तोयाचें पडलें हेंच्याकीन चड, कळ्ळें न्हू. आनी तेन्ना पळय हांव मदें पडलो, तेन्ना उजो घाल्लो आनी थिंगा रस्तो येयलो तोयाक तेंकोन. लोकांक खबर आहा आनी कोणाक मारले. तेन्ना जेन्ना पळय ते लोक म्हाज्या फुड्यान येयले त्या टायमार तेन्ना आमी मदें पडल्या. तुमी खबर काडा, कोणाक विचारा. जेन्ना पळय ते एज्युटेशन करताले तेन्ना ना तितून. आनी हेच मनीस तेन्ना तिंगा जाय म्हणून बॉम्ब मारताले. आतां पळय अमित पालेकार पळय येयलोलो तोच तेन्ना कोणाक भुरग्यांक वाडून तिंगा गुंडांक वाडून लोकांक भियेतालो आनी तेणीच मारलेले ते लोकांक, कळ्ळें न्हू. आतां थोडे म्हणटा आतां तांकां आत्ते पत्ते उलयता ते, कळ्ळें न्हू. अशें जालें आहा तेंचें. आतां ते तर 5 जाण येयलेले, हांव तेंच्या कडेन उलोवपाचो, फ्रिली उलोवपाचो. तुम्ही म्हणले 5 दीस जाले ते कोण 5 दीस कोण येवंक ना हिंगा म्हणटा. 5 दीस 15 दीस ते प्रोटेस्ट करताले. तुमी कित्याक तशें वचना न्हू, थिंगा? हांव कसो वयतलो. तुमी गाय मारतले थिंगासर आनी हांव कित्याक वयतलो. हांव जेन्ना एसेंब्लीन उलयलोलो लोक आहा थिंगासर हांव आहा म्हणून. एसेंब्लीन उलयलो आसतना हे आझाद मैदानार वचून म्हाका कितें कितें म्हणलां तेणी. म्हाका कितें कितें उतरां म्हणलें अशें म्हणलें तशें हांव कसो वयतलो. म्हाका तुमी रागान आनी फोर्सान व्हरूंक शकता. हांव मोगान येवपाचें तेणी पयलेच म्हाज्या फुड्यान. हांव तांकां सांगपाचो सीएमा कडेन उलोवपाचो आनी खूब भाशेन कितें करूंक जातालें उलोवंक जातालें सीएमा कडेन. आतां सीएमान ऑलरेडी सांगलां तो एक आमी कितेंच जावंक दिवपाचें ना. आनी हे पळय न्हू हिंगा पॉलिटीक जालेली आहा. ते आमचे इनोसंट लोकांक हे थिंगासर हें करता नाडटा, कळ्ळें न्हू. आनी कितें जालां हेंकां कोणी फायनान्स मनीस दिवपी हांव जाणा कोण तो. आनी ते म्हाजेर एगेन्स्ट आहा पॉलिटिकली. पयले सद्या ते अजय म्हणटा तो गेले पाट इलेक्शनाक भरलेलो तो येयलो चवथो आनी हे पाट पासून जिल्लाक थिंगासर पळय इलेक्शन जालां तेन्ना तेज्या वाड्यार ताका लीड पासून ना. तेज्या वाड्यार ताका लीड ना, कळ्ळें न्हू. तुम्ही पयलीं सांगले लोकां बरोबर आसतले म्हणून, बट मागीर पयल्या फावटी तुमकां उलोव मारलेलो तेंच्यांनी की आमचो आमदार आमच्या वांगडा रावचो म्हणून. कितें आसता जेन्ना तूं गाय मारतलो कितें कितें म्हणटलो तूं कसो वयतलो. ना पयल्या फावटी तेंच्यांनी कांय पयले पाटीत न्हू जेन्ना हांव एसेंब्लीन उलयलोलो, कळ्ळें न्हू. लोक आहा थिंगा म्हणून रोखडेच हेणी उलयलो आसतना हेंकां हांव थिंगा नाकारलो. ताका लागून हेणी हे सगळे मुद्दम केला आनी आतां थिंगा येताना लोकांक घेवन येता, प्रोटेस्ट करता, कितें कितें बॉम्ब मारता. आतां तुमी लोकां बरोबर आसतले काय युनिटी बरोबर आसता? युनिटी मॉला बरोबर आतां सीएमान ऑलरेडी सांगलेलें आहा. आनी कोर्टान हांव गेला, कोर्टान गेले ते हो पळय आतां प्रोजेक्ट